आम्ही महामहिन गव्हर्नराकडेन अनेक पोटी आज रिक्वेस्ट केल्या की सध्याच्या या वातावरणा भितर जर बीजेपीचे जे पास्ट एक्सपिरियन्स जे तेणी केल्ले आहात त्या प्रमाणे पळयत जाल्यार असले सिच्युएशन ते कितें करपाक शकतात. एक म्हणल्यार आयकू वेगवेगळे येता आनीक भाजपाक संवय आसा की खुर्ची जर तेंची सत्तेची खुर्ची जर निसडटा खुर्ची जर त्या जर गव्हर्नमेंट जर तेका सत्ता वचपाची संभव आसता जाल्यार त्या खंयच्या लेवला वयतात हेजे पयलीं तेमी तशें केल्लें आहा. ताका लागून अशें येदाकदाचें जर तें कितें जायत कित्याक आमकां अफवा वेगवेगळे आयकूं येता आनी अशें कितें जर जालें आनी सरकार जर डिझॉल्व किंवां प्रेजिडेंट रूल किंवां सस्पेन्शन एनिमिनेशन कितें जर करपाचें जर सरकारान जर विचार केलो जाल्यार तेंकां मान्यताय दिवची न्ही. महामहीन गव्हर्नरा कडेन आमी अनेक विनंती केल्या की हो गव्हर्नमेंट जो आसा तो डिसमीस करचो आनी एज अ सिंगल लार्जस्ट पार्टी काँग्रेसीक आमकां संदी दिवची ही एक विनंती आसा. आनी दुसरें अशें जर सरकाराची कितें जर करपाची येवजण जर आसत कितें राष्ट्रपती राजवट किंवां आनी कित्याक तें तेमी पयलीं केल्लें आहा आनी अशें आसत जाल्यार तेंकां मान्यताय दिवची न्ही. आमकां संदी दिवची एज अ सिंगल लार्जस्ट पार्टी. सद्या सुद्दां आमी सिंगल लार्जस्ट आसात तेन्ना ही आमकां संदी दिवची अशी आमी विनंती केल्या. फॅक्सय तेंकां धाडला मेलय केल्या आनी तेंकां रिसीव जाल्या ते आमी हें केला कन्फर्मूय केल्ली आहा. तेजे भायर आमी महामहीन गव्हर्नरा कडेन पर्सनली मेळपा खातीर तेंचे एपॉयंटमेंट मागला तेंचे एडीसी मार्फत कित्याक हांव आमचे अध्यक्ष आनी आमचे सिनियर मेंबर आनी सायबानी बाकीचे मेंबर जे एक्स सी एम आसात ते आनी लिगल सेल आमचे जे डॉक्टर कार्लोस पेरेरा खलप यतीश अशे एक स सात जाणांक आमकां एपॉयंटमेंट दिवचे जेणे करून हे सविस्तर हाजेर चर्चा करपा खातीर. आनी एडिशन आमकां अशें म्हणलें की महामहीन म्हणजे मॅडमे कडेन विचारता आनी परत सांगता कॉल करता अजून परत केलें ना.